मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें अब्रामाच्या कुटुंबाच्या जिवितांत अशांती आनी मनस्ताप उपजला. कारण देवाच्या कुशे विरुद्ध तो गेलो, देवाची बासुणी तो विसरलो. देवान ताका वर्त्या जनांगाचो बापूय करता म्हणून बसयल्लें, एक पूत ताका जल्माचो करता म्हणून बसयल्लें, हें तो विसरलो. आपल्या बायले सारान ताका सांगलें, देवान म्हाका भुरगीं दिवंक नात, म्हज्या चाकणें तुज्या अधीन हांव करता आनी अशें तिच्या मुखान आमकां हे भुरगो फावो जातलो म्हूण सांगल्या वेळार आपल्या बायलेचें उतर तो आयकता. चाकणें एक व्हरता आनी ताका हे भुरगो जल्माता, ताका इस्मायल म्हूण तो नांव दवरता. आनी ह्या घडीता वरवीं ताच्या कुटुंबांत अशांती उपजता. सारा आनी ताच्या चाकणे मदें, सारा आनी अब्रामा मदें मनस्ताप उपजता. तर हें घडीत आमकां दाखोवन दिता की आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जेल्यार मात्र आमच्या जिवितांत आनी कुटुंबांत शांती समाधान उरता. देवाच्या कुशे विरुद्ध जेल्यार आमच्या आनी आमच्या कुटुंबांत अशांती आनी मनस्ताप उपजता म्हणलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी आयकलें, जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दोन घरचीं बांदची पिंतुरां दाखोवन आसा. एकल्यान घर बांदलें कडपी सुवातेर बरी बुन्याद घाल, वारें वदळ पावस वतल्यार त्या घराक कांयच जावना, तें बरेंच उरलें, तें भद्रतेन उरलें. आनी एकल्यान घर बांदलें रेवेच्या जाग्यार बरी बुन्याद घालनासतना वारें वदळ पावस वतल्या वेळार तें घर कोसळून पडलें. तर आज जेजू ही दोन गरबांची पिंतूर आमच्या दोळे मुखार दवरून आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अशेंच जाता. आमचें जिवीत बरें जाता जाल्यार आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जिवंक जाय, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार आमचें जिवीत घटघरा बरी भद्रतेचें जाता, देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जाता. आमचेच कुशे प्रमाणे जियेल्यार वा संवसाराच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार रेवेर बांदलेल्या घरा बरी खंयच्याय घडी आमचें जिवीत कुसळून पडटा, विबाड जावंक शकता. म्हणली छत्राय जेजू आमकां दिवन आसा. अशें आमचें जिवीत देवाच्या कुशे प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार आमचें जिवीत सुपळ जाता. आमच्याच कुशे प्रमाणे जियेल्यार आमचें जिवीत विबाड जाता. आमचें जिवीत केवळ उतरांनी मात्र न्हय, बगर तें उतर देवाचें आमचें जिवीत आमी पाळून दाखोवंक जाय. आमचें जिवीत खडपाचेर आमी बांदून हाडूंक जाय. जेजून आसा आमच्या जिविताचें खडाप. जेच्या उतराचेर आनी जेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडल्यार ह्या संवसारांत आमचें जिवीत भद्रतेचें जाता आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा.